तुमकां सांगता 2007 पयली खरेंच चड्याचेर खूब उदकाचो आमकां प्रोब्लेम जातालो, पूण जेन्ना 2007 मिलिंद नायक आमदार म्हणून निवडून येयला तेन्नासून आमकां उदकाची भरपूर बरी सोय करून दिलेली आसा. आमकां पावत तशें सफिशियंट उदक आमकां अवेलेबल करून दिलेलें आसा. तुमकां जयंत सरान म्हटलां तशें आमचे कडेन स्टोरेज कॅपेसिटी टँक्स आसा, बुस्टर्स लायिल्ले आसा, जेणे करून आमच्या सगळ्या घरांक पावत तशें उदक आमकां अवेलेबल करून दिलेलें आसा. आतां हेतून जर कितें तुमकां जर सपोज बरें आनी बेटर करपाचें आसा जाल्यार तशा पद्दतीन तुमी ते प्रोब्लम्स आसा ते तुमच्या पार्लमेंटान इशू रेज करपाचो. पूण अशें म्हणपाचें न्हू की पयलीं हेज्या पयलीं आमकां उदकाचे खूब प्रोब्लम जाताले किंवां उदक आमकां मेळत नाशिल्लें. उदक आमकां आयजूय मेळटा आनी पर्याप्त उदक आमकां मेळटा, पूण तें जर तुमकां 24 hours करपाचें आसा जाल्यार बरी गजाल आसा. तशें तुमी थॉट्स आमचे एसेंब्लीन उलोवपाची गरज आसा, ना की तुमी हें म्हणत की आमच्या चड्यार आतां उदकूच ना म्हणून. सगळीं जाणां चड्याकारांक खबर आसा की उदकाचो आमकां बऱ्या परेन हें उपलब्ध करून दिलेलें आसा आमकां एमएलएन. आतां तुमकां 24 hours करपाचें आसा जाल्यार ती बरी गजाल आसा. हांव मागता मुरगांवच्या एमएलए कडेन की तुवें तो प्रश्न घेवन वचपाचो आनी आमकां 24 hours उदक अवेलेबल करून दिवपाचें. दुसरो पॉयंट आसा म्हणटा ते केसींच्या बाबतीन आमी आयकत येयल्ली आसा आमच्या मुरगांवच्या एमएलए कडल्यान. पूण तुमकां एक सांगता स्पेशली एमएलए सराक की जे पुलीस आनी पुलीस डिपार्टमेंट करता ते लॉ अँड ऑर्डर सिस्टम वायज करतात आनी आमकां तांचेर विश्वास आसा की ते बरे फ्री फेर इन्वेस्टिगेशन इन्क्वायरी करतले आनी आमकां बरो रिजल्ट दितले. सो हांव मागतां एमएलए कडेन की पुलिसाच्या कामान तेणी इंटरफियर करपाचें न्हू. पुलीस लॉ वील टेक इट्स ओन कोर्स. सो आमी पुलिसाचेर सोडया, पुलीस डिपार्टमेंटाचेर सोडया, ते आपले काम आपूण वेवस्थीत करतले आनी आमकां तेजेर विश्वास आसा. आमी भारतीय जनता पार्टीचें काम सुरवात केलें तें मुरगांवच्यान केलें. मुरगांवान अनेक वर्सां काम केलें, अनेक वर्सां आमी ऑपोजिशनान आसले, कितलीशीं वर्सां काँग्रेसीची राजवट आसली आनी त्या वेळाची कितें परिस्थिती आसली ती आमकां सगळ्यांक खबर आसा. 2007 जेन्ना श्री मिलिंद नायक निवडून आले भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार म्हणून, तेज्या नंतर 2007 मागीर सतत 3 times ते निवडून आयले आनी ज्या पद्दतीचो डेव्हलपमेंट मुरगांवान जालो हे खरं म्हटल्यार तोखणाय करपाची गजाल आसा. इतलो डेव्हलपमेंट जाला, यू नेम ए प्रोजेक्ट अँड इट इज देअर इन मुरमगाव. कारण कितें की पहिल्या 5 years तो ऑपोजिशनान आसलो, मागीर 10 years रुलिंगान आसलो. जी कामां केली ती थोडीच कामां हांव तुमच्या फुड्यान दवरतां. जर आमी वचत जाल्यार हांगासरलो जो ब्रिज आसलो वर्णापुरी टू सडा, 536 crore तो 8.5 kilometers हो कम्प्लीट जालो. थंय 3 crematorium आसा, हिंदू मुस्लीम ख्रिश्चन, 3.82 crore कम्प्लीट जाले. सड्याचेर 3 grounds तयार जाता, रोजसर्ग ग्राउंड, बोगदा ग्राउंड आनी तशेंच कन्नड प्रायमरी स्कुला मुखार ग्राउंड. आनी हेजी अमाउंट कितलो, 5.5 crore, 1.37 crore, 43 lakhs. संजय स्कूल थंय डेव्हलप जाता, सिवरेज ट्रीटमेंट प्लांट थंय जाता, अंडर वॉटर टँक्स जाता थंय 65,000 liters, 6.23 crore वडून टँक्स जाल्ले आसा. इलेक्ट्रिसिटी सबस्टेशन जाता, सगळे कडेन अंडरग्राउंड केबलिंग जाला, सगळे कडेन सिवरेज कनेक्टिविटी जाल्ली आसा, बायना सिवरेज ट्रीटमेंट प्लांट जाल्लो आसा, हार्बराची चर्च एरिया डेव्हलप केला, ब्युटिफिकेशन जाल्लें आसा, त्याच बरोबर वायडनिंग ऑफ रोड, मेन रोड फ्रॉम बायना टू सडा तेजें काम चालू आसा, ब्युटिफिकेशन ऑफ बायणा बीच, रिटेनिंग वॉल एट तारीवाडा, दिस्तेरो, रुमडा वाडा हें सगळें जाल्लें आसा. आनी सगळ्यांत व्हडलें म्हणजे स्विमींग पूल जाता. आमचें एक स्वप्न आसलें मुरगांव तालुक्या खातीर की स्विमींग पूल जावचें, 14.5 crore मोडून 50 crore मोडून थंय स्विमींग पूल जाता. तेजें फक्त कांय दिसांनी इनॉग्रेशन जावपाचें उरलां. गटर्स, पेवर्स म्हणा, रिटेनिंग वॉल, बुस्टर पंप लायिल्ले आसा, 2 booster pumps स्पेशली उदक येवपाक जाय म्हणून ते लायिल्ले आसा. अंडरग्राउंड स्टोरेज केल्ले आसा उदका खातीर, 2 मोठे टाक्यो बांदलेले आसा. मागीर गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट आमी 10 April रविंद्र भवनान आयुर्वेदीक मेडिकल कॅम्प दवरला, तसोच 14 April लक्ष्मीनारायण हॉलांनी मेडिकल कॅम्प दवरलो. लोकांनी पुरेपूर फायदो जावचो आमच्या लोकांक म्हणून आनी लोकांचे हेल्प बरें आसचें म्हणून. आता विषय दुसरो येता की आमचो आतां जो निवडून येयलेलो आमदार जो आसा तो पुलीस कितें कितें प्रेस घेता आनी एलिगेशन करीत आसा. आतां 10 March निवडणुकीचो रिजल्ट येयला, तेजे उपरांत म्हाका दिसता 4 times तरी ताणें प्रेस घेतलो. तशें आसता, यू शूड टॉक लेस एन वर्क मोर. आमी जे 15 years भारतीय जनता पार्टी 2007 to 2022 पर्यंत जितलें काम केलां पळय, तितून आमी काम करपाक चड प्राधान्य दिताले आनी प्रेसा कडेन वचून
चड उलोवपाक कमी दिताले कित्याक वी ऑलवेज फॉलो टॉप लेस एंड वर्क मोर. ह्या धर्तीचेर आमी काम केला. आतां तो एलिगेशन घालता की आमच्या ह्या मतदारसंघान गेली 10 किंवा 15 वर्सां दहशत आसली म्हणून. अशें उपज एलिगेशन करप आसना. आतां तो निवडून येल्लो आहा तेन्ना पयलीं कितें हांव विरोधी भागाचेर बसतालो म्हणटकूच तें एलिगेशन घालपाक इजी आसलें. तेन्ना पुलीस स्टेशनार वचून नेहमी चॅक करचें की गेल्या 10 वर्सांक कितलेशे क्रायम रिपोर्ट जाल्ले आहा किंवां कितलेशे दहशत जाल्ले आहा. आनी आमी ह्या 10 वर्सांक इतलें कन्सन्ट्रेशन केल्लें आनी मुरगांव भाशेची जी वस्तू मागतली आमचे कडेन आसा डेव्हलपमेंटाचे चड आमी प्राधान्य दिल्लें आहा. तेजे लिस्ट फुडें तुमकां जयंत सांगतलो कितें कितें आमी प्राधान्य केल्या. तेन्ना जेन्ना आमी कितें एलिगेशन करता जाल्यार तेजेर पयली स्टडी करची आनी मागीर एलिगेशन करचें. कित्याक स्टडी केल्या शिवाय सब्जेक्ट मॅटर कांय ना. वयर सांगपाक जाय म्हणून सांगून लोकांची दिशाभूल करचे न्हू. आमचे भारतीय जनता पार्टीचे अस्तित्व हे मुरगांव भाशेन कायम उरतले आनी सदांच काम आमी करपा खातीर लोकां खातीर हांगा उपस्थित जातले. हांव सांगूंक सोदतां की ही जी दोंगरार भागार घरां ती आमचो नोटिसा घेवपाचो प्रश्न येना हे तेका खबर ना की हे अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंटा अंडर येता आनी जी घरां लँड स्लायडीर आहा ते डेप्युटी कलेक्टर तेंकां नोटीस सर्व करता एज अ प्रिकॉशनरी मेजर म्हणून. तो जर पावसान जर घरां मोडली आनी तेची जबाबदारी कोण घेता. हांव सांगूंक सोदतां की ह्या लँड स्लायडींग जी घरां आहा आनी तो जर जबाबदारी घेता आनी कितें एज अ प्रिकॉशन मेजर आनी आपूण तो कितें जालें जाल्यार आपल्याच्यान घेता जाल्यार तेणी बरोवन दिवपाची की बाबा तेणी हे आनी हेच्या फुडें नोटीस सर्व करपाचे न्हू. आपूण रिस्पॉन्सिबल फॉर डिजास्टर. आमचेर कोण आपली हे घालते ट्रान्सफर रुटीन आहा कित्याक जाला. हांव सांगता की वास्को सावन ट्रान्सफर आमचे कडेन आयचे ट्रान्सफर लोकांचे वास्को आयले आनी थोडे वास्को सावन गेले ह्यो थिंगा वास्को सावन 15 जाण हे मडगांव सावन वास्को येयले पणजे सावन वास्को येयले वाडपय सावन वास्को येयले 15 जाण आनी तशेंच थिंगा रुटीन ते गेले वास्को सावन मडगांव गेले पणजे गेले वाडपय गेले ते भाशेन ट्रान्सफर आयले. म्हाका हांचे रिपोर्ट आहा ट्रान्सफर ट्रान्सफर जाता गोड मारता. हांव तेका सांगूंक सोदतां की ट्रान्सफर रुटीन ट्रान्सफर रुटीन डिपार्टमेंट टू डिपार्टमेंट ट्रान्सफर तितून कांय हें ना. तेंचो इश्यू तो पॉलिटिक्स उरपाचो न्ही. कितें आनीक तो म्हणटा की आजून गव्हर्मेंट फॉर्म जालो ना हे ट्रान्सफर येवपाक लागले. ताका तकली आसपाक जाय की गव्हर्मेंट फॉर्म जालो ही डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट तेंचे घेवन वचपाचें न्ही. हे इश्यू तो पॉलिटिक्स करपाचो न्ही. इतलें हांवें ताका सांगपाचें.